Hello friends, welcome to my channel Pinto Vinay Cuisine. Hope you all are doing good. आणि आयज आमी तुमकां दाखयताय शेमांगी स्टायल रेड चिकन करपाक. मामी तुमकां दाखयतली कितको कोताय तें बरें करून चोयाय आनी घाराको कोरयाय. आज हांव तुमकां चिकन करून दाखयतां. हें मुगे माय कोता तसो चिकन हें विदे आनी सगळ्यांक लायक जाता म्हूण आयज करया म्हळें. चल आतां आमी कायल दवरया आनी सोय घालया. अर्दें व्हडलें सोय आनी एक कुलेर कोथमीर आनी ती बरी भाजून घेवपाची, तांबडी करपाची. पयलीं हो नाल्ल मुगे माय चुलीर भाजताली आनी तो बरो भाजून येतालो. आतां गॅस येयल्याय न्हू आनी बरें इजी जाता. आतां थंय बरो भाजून येयलो आनी मिक्सरान घालया. आतां थंय तितून 5 सांग घायले. इल्लीशी आमसाण, येदो आल्याचो, 7-8 मिरयां, 3 वेलच्यो, 5-6 कालाफुरां आनी 1 इंच तिकेचो, एक धाकली लसूण पोय आनी हळदीचो मुगे गांवठी तो एक कुलेरीन. हो गांवठी हळदी पिठो देखून कलर येयना म्हूण तोड घालूंक पडा. ओत कुलेरीन जिरें घेयलां आनी आतां उदक घालया आनी आटया. आनी मसालो कांड जालो आतां हांडी दवरल्या होण मारपा. हांडी गरम जातरी खोबऱ्या तेल घायलां, 2 पिया घायले आनी बरें करून फोण्ण भाजयाय, बरें तांबडें जावन दी. हें ल्हान आसतना म्हाका उगड आसा जेन्ना शेमाय कोताली तेज बाराबर सुरे पोळे कोता ती आनी मिगे सारके फेवरेट. तेज बाराबर वयताय आनी मामी तुमकां दाखोवपा रोयता सुरे पोळे मागीर कितको कोताय ते. आतां तें चिकन मीठ लावन दवरलेलें 1 कील तें आतां फोणांत घातां आनी तें आतां बरें फोणां भाजयतां. तो 15 लागोन दिनाकाय हालोयत रावाय. बरें भाज दिया आनी बरो टेस्ट येतलो, बरें शिजोवन जाय तें. तुम मुगे ग्रॅनिगे रेसिपी हाश्या ट्राय कराय, तुमकां हें लायक जातोलेंच. आनी आमगे न्यू व्हिडिओ येवपा हाय ते तुमकां चोवपा सबस्क्रायब कराय. आनी तांतलो तो मसालो घालपाचो आनी मागीर येदेशें मिक्सरान पास करून उदक घालपाचें आनी बरें मिक्स करया आनी चिकन बरें सीज दिया. आतां तोच कुलेरीन साकर घायल्या आनी तुमकां जाय जाल्यार घाल्याय, टेस्ट येवपा जाय म्हूण घायल्या. आनी ते कुलेर विनाग्र घातां आनी तें मागीर 10 मिनट त्यो शिजयता स्लो उज्याचेर. आनी तुमी टेस्ट करून चोयाय, मीठ जाय जाल्यार घाल्याय आनी चोय जालें दाट जालें म्हणटी बंद करयाय. चोय आतां आमगे चिकन चोय जालें तें आतां कांय बोसत तें. तुमी ट्राय कराय. हें मिगे सारकें फेवरेट. हें सोगलेचें वयता, रायसाचें वयता, पावाचें वयता, पुलावाचें वयता. म्हूण हें चिकन केलोले पावटी मिगे फेवरेट सुरे पोळे. तेजे सारको बरो लागोता. सो गायज, थँक्स फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ. प्लीज डू शेअर, लायक एंड सबस्क्रायब. गॉड ब्लेस यू ऑल.